जेजू पिलाता मुखार उबो आसा. सोमया जेजू गेत्सेमनी मोळ्यान तुजेर हात घालून तुका धरलो आनी तुका परम याज्ञिका मुखार उबो केलो. मुखेली याज्ञिकान तुजे कडेन विचार केलो. परम याज्ञिकाक तुजो जबाब चौकीदाराक बरो लागूंक ना देखून ताणें तुजेर थापट मारलें. पिलाताक तुजो कसलो गुन्यांव मेळोंक ना तरी आसतना ताणें तुजेर मरणाचें फर्मण मारलें. पिलात स्वताक उक्तो नासलो. कश्टो गायल्यारूय आमी सदांच स्वतान चलोंक तूंच आमकां आदार दी. हांव तुजो इबाड्यो पूत मोची वाट पळयतासलोय. मोचे पापोन उपकारपण दयाळ काळसान विसरलोय. घर सोडून वेचोना तुजी वेंग हांव सोडचो ना. तुजो मोग विसरचो ना. आयज आमी मागणें करुया. पयले स्वातेर आर्गां दिवया दुखेस्त सायबिणीक. मागीर मागुया विक्टोरिया सुवारेस हिच्या ओत्म्या पासत. तेच परी मागुया ह्या भाव भयणीच्या ओत्म्या पासत मिलाग्रेस आनी कोसेसांव रॉड्रिग्स, जॉन फुर्टाडो, आंतोनेत क्रास्टो, एक्सॉल्टेशन जॉन फेर्नांडीस, वेरोदेना पेरेरा आनी तांच्या मेलेल्या फामिली मेंबरां पासत टायरॉन फ्रांको, मिसेस विम्बा कूक, एजे देसाय, लॉरेन्सिना फेर्नांडीस. तेच परी ह्या भाव भयणीच्या भलायके खातीर मागुया डायलेन डिसूसा आनी खेरीत इंटेन्शन गिडियन आनी जासिंता हांचें. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान तांदूक दोरतेऱ्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर, सोमया सोमया काकूत कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सासणाच्या बापा, आमची काळजां बदलून तुजेशी ओडून घे. फकत तुजें राज आनी ताची न्हीद सोडून प्रिती मोगांच्या कोडण्यांनी तुजी खरी भक्ती करूंक आमकां आदार दी. ह्या आमी मागता आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी
तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेले वाचप मोइसेसान लोकांक म्हळें सर्वेस्पोर देव तुमकां आयच्या दिसा हे कायदे आनी आज्ञा सांबाळूंक फर्मायता सगळ्या तुमच्या काळजान आनी सगळ्या तुमच्या मनान ती सांबाळात आनी तांकां पाळो दियात सर्वेस्पोर तुमचो देव म्हूण आनी तुमी ताच्यो वाटो धरतल्यात ताचे कायदे आनी आज्ञा सांबाळटल्यात आनी ताच्या उतराक पाळो दितल्यात म्हूण सोबे माजार सर्वेस्परा विशीं तुमी आयच्या दिसा सांगलां आनी तुमी आपले बासावणे पोरमणे जोडलोली आपली खाशा पोरसां म्हूण सर्वेस्पोरान आयच्या दिसा सोबे माजार सांगलां ताचे उपदेश तुमी सांबाळशात जाल्यार तो तुमकां सगळ्या रचलेल्या राष्ट्रां वयर उबारतलो आनी ताचे बासावणे पोरमणे सर्वेस्पोराक भेटयलेली पोरसां तुमी जातल्यात देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्पोराची समर्थ सांबाळटात ती खरें सुकेस्त आनी एक पावट सर्वेस्पोराची समर्थ सांबाळटात ती खरें सुकेस्त नितळ निर्मळ जिविताची सर्वेस्पोराची समर्थ सांबाळटात ती खरें सुकेस्त ताची खुशी पाळटात ती सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरें सुकेस्त जबाब सर्वेस्पोराची समर्थ सांबाळटात ती खरें सुकेस्त सोतनायेन आमी तुजे कायदे सांबाळूंक तुवेंच ते परगोट केल्याय तुजे खुशेक सदां पाळो दिवंक म्हजे पांय म्हजे चाल थीर आसूं जबाब सर्वेस्पोराची समर्थ सांबाळटात ती खरें सुकेस्त पळयात शुभ वेळ तोच तारणाचो दीस तोच पळयात शुभ वेळ तोच सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हळें तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस करतलोय अशें आदीं सांगलेलें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगतां तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिड्या पीड दितल्या पासत मागात ए पोरी तुमी तुमच्या सुर्गेच्या बापाचीं भुरगीं जातल्यात कित्याक तो आपली सुर्या वायट तशे बऱ्या मनशांचेर उडेसो कोत्ता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशे फटकेल्या मनशांचेर घालता तुमचो मोग करतल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तुमकां कसली मजुरी फावो तोलकारूय तशेंच करतात की ना आनी तुमच्या भाव भयणाकूच तुमी सलाम करशात जाल्यार दुसऱ्या परस चड तुमी कितें करतात अनभावार्थी लेगून अशें करतात की ना म्हणटच जसो तुमचो सर्गेचो बाप संपूर्ण तशींच तुमी संपूर्ण जावंक जाय जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान मोइसेस आमकां म्हणटा की आमी देवाचे कायदे पाळूंक जाय ताच्यो वाटो धरूंक जाय तेन्ना देव आमकां सगळ्या राष्ट्रां वयर उबारतलो आनी आपली पोरसां आमकां करतलो आनी शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता की आमचो देव बाप सगळ्यांचो मोग करता वायट तशे बरे मनशांचेर सुर्या धाडटा आनी पावस धाडटा तेच परी आमी दुस्मानाचो लेगून मोग करूंक जाय पिडापीड दितल्या पासत मागूंक जाय जेजू आमकां म्हणटा आमचो देव बाप संपूर्ण तशी आमी संपूर्ण जावंक जाय अशें करूंक देवाची कृपा मागुया आमेन.
भेटोय तावई आमची दाना, त्याच बराबर आमची चिंतना, मानता तसली कोर वरदाना, बद्दल सोम्या आमची मना, सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटोयतां, प्रितुमिंदिरा मुनशा बावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो, सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखवा सोरो भेटोयतां, दाखवालिंदिरा मुनशा बावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन, सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपतवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा, आमचे जिणेची भक्ती तुका मानच्याक ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या पुता जेजूक आमी एकवटोन ताच्या जिविता सारकें आमचें नवें जिवीत जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं, आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितोळ खालसान पास्कांचो गूढ संतोशान समोरमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सां वरोसो काल दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे ओगले उमदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रोचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडटिता आमी समोरूंक तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळना. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेच्या सोडतल बारा सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बदला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून नेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good purgatoria, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu nowian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा Milagres Cosesão, John Antoinette Exaltação, Vero Dena, Melelia, Família Membran, Tyron, Wimba Cook, Lorenzina. ह्या तुमच्या तांकां संवसारांतली तुवें आपोवन वेली, जशी पवित्रां वरवीं जेजू बराबरती मेलीन तशीच ताची बराबरती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता, भाग्यवन धरून दिता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा, सोड वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशें रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक घेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं.
पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सोबीत सुंदर फुलां पासत विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगाक गायन करता. सोडपदवेदारा आनी काकूत खारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनायक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. आमकां उत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, ह्या मिसार तुजें उतर आयकून स्वर्गीची शिकोवण आमकां मेळ्ळ्या. ती पाळून तुजी शांती आनी बुसवण आमकां निरंतरी मेळूं. तूं आमचो मोगाळ बापूय देखून तुवें तयार केल्ल्या जेवणानूय तुवें आमकां पोसल्याय. तशेंच तुज्या मोगान आमकां सदांच राख आनी सांबाळ. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या हातान जिप्रान मोसो तुमच मोसो आसरो. जिणेक मोजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. पातकी रोचणेक तूं चलयताय तूंच मोसो रासा. खुरपा काकूत उपट वांटाय देवीक जिवितान बळताय. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो. तारोक तूं ओतम्याचो खुबर सोडवणेचो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.